मॅडम येवकार तुमकां. रिसंटली एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक नोटीस काडल्या जे ड्रायव्हर असता बालरथ प्रायव्हेट व्हेकल आनी कसली व्हेकल जी स्कुलाक चलता तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन कंपल्सरी केलेलें आसा. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? सगळ्यात पहिली देरसे आहे बस पडली त्यांना सरकारान लक्ष घालूंक ना. बालरथ पडली त्यांना सरकारान घालूं नाका. आता हे कितें तरी भुरग्याक विक्टिमान कितें तरी जालें म्हणून ड्रायव्हरान खंय तरी गुन्यांव केलो म्हणून एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनी जेंचे कडेन खातें आसा आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर हे जागे जाले. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जाले न्हीद सुशेगाद न्हिदून आसा, ताका कांय पडोंक ना. तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नाम का म्हणटा पळय न्हू, कितें म्हण आसा एक देणे नाही लेणे नाही, उगीच तेजे हें आसता पळय न्हू, तसल्या भानगडीचो तो आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसा ते तर भोटे, तांकां तर कांय खबर ना अशें दिसता. जेन्ना डिपार्टमेंट हेंचे कडेन आसा जाल्यार हेंचे पयलीं पासून हे जावंक जाय की बाबा आमी असो कायदो काडूंक जाय तसो कायदो काडूंक जाय अशें करूंक जाय म्हणून. आज खंयच्या तरी भुरग्याक हें जालें म्हणून हे लोक अशें केले. हांव पळय डायरेक्टराक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक देरसे आहे दुरुस्त आहे, एटलिस्ट तुवें काडलें, तुका देव बरें करूं. खंयच्या तरी भुरग्याचो असो काण जालो आनी तुका बुद्द सुचली, तूं बेश्टो भोटो कसो डायरेक्टर त्या मिनिस्टर सांगता ते येस सर करून बसोनाका. हे तुमकां फोणान घालून तूं माकडाची गोश्ट हे लोक करता. माकड कशें नाका कडेन उदक पावल्या उपरांत आपलो जीव वाचोवपाक भुरग्याक पांया पोंदा दवरून आपूण वयर वयता, तसले हे त्या हेजे वृत्तीचे. म्हणून हांव जाल्यार डायरेक्टराक म्हणटा तुका देव बरें करूं, देरसे आहे दुरुस्त आहे तुवें केलें तरी, पूण आतां एक सांगता, तुका व्हेरिफिकेशन करूंक जाय. लोक इतले कंप्लेंट करताले, तूं खंय आसलेलो, तुका तें लक्षच ना. आतां त्या भुरग्यांक पळय, आतां आवय बापायन खरें म्हणलें जाल्यार जॉबाक वयता कारणान भुरग्यांक हेल्प करूंक व्हरून इस्कॉलांक पावयतलो, कामाक पावतलो म्हणून जायना. सकाळ फुडें आसात जर 8 पयलीं जाल्यार ते इस्कॉलाक पावोन वयतात. पूण जे लागीं आसा ते लोक पावतात. मडगांवसून जर ताका येवपाक जाय, इस्कॉलाक पावतलो, कामाक येतलो, मदीं तुमचें ट्राफीक हें तें सगळ्याक लागून कामारूय टायमार पावना. थंय तुमचें हें आसा. प्रायवेट बशी करतलो जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार इस्कॉलान पयलीं पासून एका आसूंक जाय. बॉम्बे पद्दत आसा, एका ती बायल सुद्दां जर इस्कॉलान हाडून ती पायता जाय, तूं कितें सर येताय, तुजो एड्रेस कितें, तूं खंयच्या भुरग्यांक हाडटा, खंय हें करता, अशें म्हणून तेंचें हें आसता बॉम्बे. पण तुमचे कडेन ही पद्दत ना. कित्याक तुमी न्हू न्हिदोन उठोन येवपाचें, सोंगाट तुमचें पळय न्हिदपाचें आसा तें मात्र बरें जाता. थंय आजेचो बटवो जर आसत जाल्यार जाता. आज दुख्खाची गजाल, एक इस्कॉलाक व्हरता त्या भुरग्याक आज असो हें जाल्लो इन्सिडंट घडलेलो आसा. कितें जाता आसतलें म्हाका खबर आसा. आमच्या वास्कोन दीप इस्कॉलान कितें जालें तुमी जाणा, विसरूंक ना आमी. त्या भुरग्याक आज पर्यंत सुद्दां तेजी आवय पिशी कशी भोंवता आनी बापूय तेजो पिसो कसो भोंवता. जे समाज पळय आसा न्हू, असल्या लोकांक न्ही करता कर्म कोण, पण ते विक्टीम आसा ते त्रास भोगता आनी विक्टीमची फॅमिली त्रास भोगता. हे सरकाराक हाते बसोन न्हू कितें करपाक कांय न्हू हे सरकाराक थंय बसून जाळ येता की अशा भुरग्याक हे विक्टिमांक अशें जावप. इस्कॉलाक वयता त्या भुरग्याक ते नरदमाचे हात कित्याक कापपाचे ना, असो कित्याक कायदो काडिना मेल्यान तुमी ते काडचे ना. कित्याक तुमचे भुरगे तुमच्या भुरग्यां न्हू. आतां आज गोंयान अशे कितले तरी भुरगे दादागिरी करून अशे भुरग्यांक हॅरेसमेंट करत आसता, पण हेंचें लक्ष आसना. भुरगीं लजेक लागून भायर वचना. कित्याक दापोटी समाज पळय आसा न्हू, तो बोट दाखयता, येते रे ते भुरग्याक अशें करून बोटां दाखयतात उगडास दवर. आनी हेकाच लागून लोक फुडेंय सरना. कायदो आमी पळोवंक जाय, आमी चिंतूंक जाय. जे खुर्चेर तुमी बसता पळय तेंच्यांनी चिंतूंक जाय. कितें म्हणून की तुमकां खरें म्हणत जाल्यार भुरग्यांची सेफ्टी कशी आसची. आज हांगा चेडू सुखी ना, बायल सुखी ना, जाणटी सुखी ना. सगळे कडेन तुमकां लागून हे अशें पाड पडलेले आसा. कोणाक तुमी समाधानान जगोंक दिता. खुर्चीचें मात्र तुमकां समाधान जाय, आजेचो बटवाचो तुमकां समाधान जाय, पण हे तुमकां समाधान नाका. लोकांक कडसून जे खातात तुमी, लोकांच्या कश्टाचे जे तुमी खाता ते तुमकां समाधान घेवपाचें ना. आज केन्ना काडूंक जाय आसलो, जेन्ना बस बालरथ पडली तेन्ना सुद्दां ना. तुमकां खबर आसा न्हू, ते हळदणा गाडी हितून पडली त्या वेळार तो ब्रीज बांदलो तो जालें. तेज्या उपरांत बाबा भुरग्यांक सेफ्टी आमी कशा रितीन घेवंक जाय हे तुमचें काम आसा ना, तुमी करना. तुमकां जाय फक्त तुमकां खुर्ची मेळ्ळी, तुमचो मनीस जिखलो, तुमी फुडें
एकटो ट्रान्सफर आपूण 7 फावटी जिखला 8 फावटी जिखला म्हणून सांगता ट्रान्सफराक कितें कितें आसता तें तुका पळोवंक नाका आज तुमी सांगता हे सगळें जाय म्हणून आज तुमी सांगता तेजी एनओसी बिनओसी जाय म्हणून आवय बापायनूय तितलेंच लक्ष धरूंक जाय आपले भुरगे कोणा वांगडा वयता ते घरान येयले उपरांत तेका चवकशी बाय तुका खंय दुखता कितें हात लागला कितें लागला तुका कोणें केल्या आज भुरग्याक सुद्दां एक समजोवपाची गरज आसा टच बॅड टच गूड टच हे इस्कॉलान दाखयता पूण खंय हें करता ते भुरगे कितले सोंसले आसतले त्या भुरग्यान आं आवय बापायक पयशे आवय बापायक कामांच्या फाटल्यान घर पळोवपाचें भुरग्यांकूय पळोवपाचें आनी अशें म्हणून कोणाचें स्वाधीन करून इस्कॉलांक पावंक सोदता असल्या नराधमांक खरें म्हणलें जाल्यार जितो मारपाचो फासर घालपाचो तेकाय वयल्यान बेल मेळटली चोराक त्या काय न्हू म्हणून तेकाय बेल मेळटली पळयना तुमी ह्या सरकाराचे रेप केल्ले आसा तितल्यांकूय बेल दिवन मोकळो तो बाबा आनी आबा काबा असले सगळे आसा हांकां बेल जावन मोकळे जाले काय ना हे सरकारची वीट लोकांक येवपाक वीट येयल्या लोकांक आनी लोकांनी खरें म्हणलें जाल्यार हांव जाल्यार लोकां कडेन पांयां पडटा की भुरग्यांक तुमी आसा न्ही ते समाधान करपाचें पळयात भुरग्यांक तुमी समाधान करपाक भुरगीं तुमी घरा कडेन येयली की आवय बापायनी पळय इस्कॉलान टिचरूच पळयतलो तो दादलो घरा व्हरोन पायतलोच काय ना हे जे तुमी घरा कडेन येयल्या उपरांत भुरग्यांक चवकशी करा बाय खंय गाडी रावली कोणा गेले तुजे फ्रेंड कोण तुजे हे कोण इस्कॉलान कोणा टिचरी जेन्ना आफयता आवय टायम आसना मिटिंगेक वचपाचें थंय तो प्रॉब्लेम घालपाचो तो तांकां टायम आसना थोड्या आवयांक फक्त पयशे जोडपाचे आनी कितें करपाचें तें पळयतात उगडास दवरा म्हणटकूच आज खरें म्हणून जाल्यार आमी एकदां लेटर दिलें की इस्कॉलांनी कोणाक कोणाक आमचें कावन्सिलींग जाय जाल्यार आमकां तूं हें कर म्हणून आज पर्यंत त्या डायरेक्टराक आमकां लेटर घालूंक ना ना खंयच्या एनजीओक सांगूंक ना इस्कॉलान वचा आनी भुरग्यांक कावन्सिलींग करा त्या भुरग्यांक रावा तेंच्या भुरग्यांक सांगा कितें तरी करून दिना तो आनी आमी इस्कॉलान लेटरां सुद्दां बरोवन घातल्या आमच्या एनजीओन सवेरा ट्रस्टान सुद्दां आनी सवेरा एसोसिएशनान बरोवन घातल्या तांकां की आमकां तुमचें कितें आसा जाल्यार आमकां सांगा त्या भुरग्यांक कावन्सिलींग करपाचें आमी पळयतात आमकां आपया कितें तरी सांगूंक जाय टिचरांक कितें पगार मेळ्ळो की जालो टिचर स्वता रेपीस जाल्या टीचर स्वता रेपीस जाल्या टीचर सगळे नाका जाले करता ते भुरगे 24 तास तेंच्या वांगडा आसता 8 का 9 तास तेंच्या वांगडा आसता जाल्यार त्या भुरग्याची कशी वाट लागता भुरगे मातशे कशे मोठे जाले बारीक जाले ते पळोवन सुद्दां कॉमेंट्स मारता तूं मोठे जाले मगो तूं आतां ह्या दिसांनी बारीक जाले म्हणून हे टिचरी कॉमेंट्स मारता हे खबर ना पण ते भुरगे मुरगाट्टा बाबड्यांनी वयता असले सगळे सुद्दां भुरग्यांक सांगूंक जाय की अशें सुद्दां म्हणप बाय बरें न्हू आं केन्ना कितेंय जावंक शकता म्हणटकूच पळय कितें आसा न्ही हांव अशें म्हणटा 5 बोटां आसा ती सारकी आसना आवय बापायची जबाबदारी आसा तो व्हरतलो हाडटलो पळय तेजी जबाबदारी सामकी रस्त्यार एक्सिडेंट जायत का कितें जायत काय तें पळोवपाक जाय चड करून आतां आवय बापायनी एक काम करपाचें की आपूण जावन पावोवपाचें भुरग्यांक पळोवपाचें अदरवायज आतां तेंच्यांनी काडलाच एनओसी घेवची म्हणून पुलिसाची कितले काम करतले आं आनी असल्या नराधमाचे कितें करतले तेका हात खरें म्हणजे तेका न्हू तेका हातूच कापून उडोवया मेल्याचे भुरग्याचेर अशें अत्याचार करता एकट्याक कळ्ळें न्हू अशें केल्यार मागीर दुसरोय समाधान जाता मॅडम म्हाजो एक प्रश्न आसा आतां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान नोटीस काडली पुलीस व्हेरिफिकेशना खातीर तर एज अ सोशल वर्कर तुमकां कितें अपील करूंक कशें दिसता सरकारा कडेन पळय एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची नोटीस काडल्या पळय न्हू ते खूब उशिरा जाले अशें दिसता तरी सुद्दां हांव तांकां डायरेक्टराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें खूब पयलीं जावंक जाय आशिल्लें पूण हेतून न्ही आतां जे नोटीस काडल्या तुमकां दिसता हे रोखड्या रोखडे हेजेर काम जातलें म्हणून कितें आसूंक जाय डायरेक्ट ट्रान्सफर ऑफ डायरेक्ट हो आसा पळय मिनिस्टर तेणें खरें म्हणून जाल्यार हे ट्रान्सफर्टा तेजे कडेन सगळें वेवस्थीत आसा काय तें पळोवंक जाय सोरो पिला काय म्हणून पळोवंक जाय कित्याक खुबशीं बायलांय बी तेंच्या गाडींनी कदंबान बिदंबान प्रायवेट गाडयांनी बी बसून वयता पात्रांवान सुद्दां जी प्रायवेट गाडयो आसा आपलो बाबा ड्रायव्हर तो सोरो पिता का ना तें पळोवंक जाय तो मेडिकलान फीट आसा का ना पळोवंक जाय तेजें बॅकग्रावंड कितें तेजें फिचर कितें तो घरान खंयचो कितें एकात हें सगळें पळोवपाची आज चड गरजेचें आसा कित्याक भुरग्यांचें लायफ पिड्ड्यार जाता भुरग्यांचे बायलांचे चेडवांचे सगळ्यांचे लायफ पिड्ड्यार करता म्हणून ह्यो सगळ्यो बारीक गजाली पळय आसा तेका मेडिकल आसा का ना तेजें आधार कार्ड आसा का ना तेजें कितें आसा तेका घर आसा का ना तो कसो कितें तेजो स्वभाव तेजी कोर्टान केस आसा जावं पुलीस स्टेशनार केन्ना कोणें केस केल्या कितें केल्या अशें म्हणून त्या ड्रायव्हरांचें सगळें व्हेरिफिकेशन आसपाचें चड गरज आसा कित्याक ना जाल्यार कितें आसतलें भायरसून येता आमकां ड्रायव्हर सवाय मेळटा म्हणून आमी आमच्या गाडयेर दवरता तो आमच्या भुरग्यांचें सगळें कांड करता आनी वयता
कोणाक भोगूंक मागीर हे तो वयता ताका कोण काय म्हणना. त्या भुरग्याक न्हू समाजान सामकें अशें जगचें पडटा त्या भुरग्याक की आनी जगपाक नाका म्हणून. कित्याक आमी वास्कोन पळयलां आनी आतां हे अशे कितले भुरगीं आसा जांकां समाज जगोंक दिना. समाज जगोंक दिना, बोटां लायत रावता. खेळटा खेळटा भुरगीं सुद्दां म्हणटा ए तेरे को ऐसा हुआ ना, ए तुका अशें जालें मगो, असलें म्हणून समाज सुद्दां तांकां जगोंक दिना, उगडास दवरा. म्हणूनच आज सरकाराची चड जबाबदारी आसा हे सगळ्या गजालीक बारीकायेनी पळोवपाची, जेणे करून लोक समाधानान आहा बाबा सरकारान आमचे इतली वेवस्था केल्या, आमी बी थंय लक्ष दवरूंक जाय. आनी जाय फक्त सोशल वर्करांनी सांगले म्हणून सरकारान आपली पांयां बदलपाचें न्हू. आमकां केन्ना अपॉयंटमेंट मागले जाल्यार अपॉयंटमेंट दिना हो सीएम. आपय मरे आमकां, आमी सांगता बरें तुका आमचें सजेशन, तरी सजेशनूय बी हांकां नाका. कित्याक नाका सजेशन? हांकां आपुणूच हे झेत मारपाचें आसा आनी हेकाच लागून हे पाड पडला. हे झेत मारपाक वयता खुर्चेक लागून आनी लोकांची भुरग्याची वाट लागता. मॅडम तुमकां दिसता जे ट्रान्सपोर्ट सेक्टर जो आसा, हय. कमर्शियल गाडयो ज्यो भाड्याक दिता या स्कूल ट्रान्सपोर्ट जाता, या जे आतां पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जे आसा, प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट जे स्कुलाक इंचे जगल्यांचे पुलीस व्हेरिफिकेशन कंपल्सरी अशें दिसता तुमकां? पुलीस व्हेरिफिकेशन हे कंपल्सरी आसपाकूच जाय. पुलिसाची आतां तेणे डायरेक्टरान सांगलां न्हू पुलिसाची एनओसी घेवंक जाय म्हणून. आमी कितें घरा कडेन सावंड लायता जाल्यार पुलिसाचे हे घेता मरे, जे एनओसी घेतात. आनी असल्या कामाक एनओसी नाका, 100% गरज आसा. कित्याक जो पर्यंत पुलीस व्हेरिफिकेशन काय तितून तेजे सगळे येयले, तो सोरो पिता का, तेजे आधार कार्ड आसा का, तो खंयचो कितें, तेजे पयलींचे केशी आसा का, आनी कित्याक तो खंयच्या गांवचो, खंयची रावता, तो कितें करता, तेजें घर आसा, हे सगळें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. हे खूब पयलीं जावंक जाय आसलें. पूण लोकांनी हांवें लेटर बरोवन दिल्लें आसा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या चीफ मिनिस्टराकूय लेटर केला, पूण आज पर्यंत तेजेर कांय जायना. हे अशें काण जालें की जागे जाता, ते बी थोडे पुरता. 4 दिन की चांदी फिर अंधेरी रात, मागीर आनी कांय ना. 4 दीस हो बोवाळ, 4 दीस हो बोवाळ. लोक बोवाळ मारता म्हणून हेंच्यांनी नाचप, हेंचे असले हेंचे जाला. थँक्यू मॅम.